वो घेतला रे. हांव सचिन किटलेकार. हांव आतां 4 रस्त्याक जंक्शनार आहा. जंक्शनार आहा हो आतां सारको बिजी रोड जाला. हो बिजी जाला तितून आनी आतां पावस पडला. पावस पडना बरोबर हांगासर आतां तो पळय खड्डो पडला पळय. केदो व्हडलो डीप खड्डो केला हांगा. तेजेर कोणाचेर कांय लक्ष ना. फाल्यां सकयल लोबरां पळय लोबरां येयल्यान कशी 4 व्हिलरींग 2 व्हिलरींग असो त्रास जाता. आनी स्पेशली बायलां मनशांक असो त्रास जाता हांगा. तूं आतां उदीक व्हरोंक ना म्हणून कांय दिसना. तूं उदीक भरलें तो कांयच दिसना. कित्याक उदीक कितलें कितें आसा आनी कितलो डीप खड्डो आहा तो. हेजेर हांव म्हणटा हांगासरलो कोण थळावीक कावन्सिलर आहा कोणाक लागता म्हाका खबर ना. तेणें ते हांगासर जेबीतले बेगीन तो खड्डो कितें आहा तो डांबर घालून तेजेर तो पॅचअप करपाचो. कित्याक फाल्यां सकाळीं एक्सिडंट जालेकूच मागीर तुमी हांगा येवन रडो नाकात की ना तो हांव करपा चाललोय. आतां कितले दीस जाले हे तुमकां दिसना. तुमचो रस्तो मरो येवपाक वयपाचो आसतलो हांगासर. हेजेर तुमी बारीक तुमकां बारीक हे काम जमाना जाल्यार कित्याक तुमी आनीक निवडून येता सांग. म्हाका समजना. हे बारीकले बारीक मरे. आमी जेन्ना पब्लिकाक तुमच्या माध्यमांच्यान सांगतले तेन्ना तुमी करतले. हे तुमकां कॉमन सेन्स ना. हे तुमी करूंक जाय मरे. आमी सांगपाचें न्ही. हे लोकांनी सांगपाचें न्ही. कावन्सिलर कित्याक निवडून हाडटा. कावन्सिलर निवडून हे बारीक काम करूंक जाय तुमी. बाकीची व्हडली कामांक जे तुमकां लागना तुमचे वॉर्डाचें काम आहा पळय कोणाकूय लागो थंय जंक्शन हितूर 10,000 लोक वयतात हांगाच्यान सगळे हेजे. तेन्ना हो बेगींतल्या बेगीन खड्डो बुजोवपाचो. कित्याक फाल्यां सकाळीं पडलें मागीर रडो नाका की तेका मागीर थंय वचोन हॉस्पिटलान मागीर तेज्या घरा वचोन ना पडलो तूं आमी तल्ले करूं नाकात. बेगींतल्या आयज कितें तें हेजो सोक्ष मोक्ष लागा.